हांव आसा गुडी पारोडा केपें भागांक आनी तुमी म्हाजे फाटल्यान जे हे रस्त्यांनी जे खड्डे पळयतात हे खड्डे जावन आसा जे अंडरग्रावंड केबलिंग केल्ले ते केबलिंगाक मारलेले खड्डे. आता हे खड्डे जे आसात हे पावस पडटकीर खंय तरी इल्ले करून भितर वचत आसा. कारण म्हणल्यार हेंचे जे पुरोवपाचें जे काम आसा हें सारकें जालें ना. आता आमी पळयलें की जे हांगचे स्थानीक लोक आसा दुकानदार आसात ते हे खड्डे पुरयता आसतना खंय तरी तांकां दिसलें की हे खड्ड्यांनी खंय तरी टू व्हिलर वाले पडोन त्यांचो जीव वचूंक शकता, इंजरी जावंक शकता. ते खातीर ते स्वता जावन हे खड्डे जे आसात हे पुरयतात. आता ते म्हणटात की तिसरीदा तेणी खंय तरी ह्या खड्ड्यांनी माती घातलेली आसा आनी तरी सुद्दां जितली माती घालता तितली ते भितर वचत आसा. आनी हांगा जी पळोवंक शकतात जी खड्डे मारून जी माती काडलेली ती सुद्दां माती जी आसा रस्त्यार दवरली ती तशीच आसा. ते खरे जे कॉन्ट्रॅक्टरान जे काम घेतलेले तेणी ती काडून सायडीक घालूंक जाय आसलेली पूण अशें हांगा कांयच जावना. हांगा माती जी आसा ही तशीच रस्त्यार दवरली आसा. सो जी ऑथॉरिटी आसा तेणी खंय तरी ही जी माती आसा ही जाता तितली बेगीन काडपाची गरज आसा आनी तशेंच हे जे फोंडारे जे वाडत आसा ते खंय तरी सारखे पुरोवपाची गरज आसा जेणे कसलोय अपघात जावपा ना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe, and get notified.